हांव अशोक चोडणकर वास्कोच्यान कविता सादर करतां दोन पक्षी. कितले अपुर्बायेचे ते दोन पक्षी काळे धवे, कितले अपुर्बायेचे ते दोन पक्षी काळे धवे, देवान रचिल्ले पूण पोसलेले हांवें. पाखां नाशिल्ले पूण उंच उडी मारताले, पाखां नाशिल्ले पूण उंच उडी मारताले, एका मिनटात मरबात भोंवन परतताले. रावताले ते एका घोटेरांत, रावताले ते एका घोटेरांत, बसताले ते सगळ्यांच्या म्हऱ्यांत. भोंवताले ते म्हज्या सांगातान, भोंवताले ते म्हज्या सांगातान, कितले मोगाळ म्होवाळ आंगापांगान. खूब मोग करतालो तांचो हांव, खूब मोग करतालो तांचो हांव, कितें जाल्यार दोतोरागेर मारतालो धांव. म्हज्या दुखान ते रडटाले, म्हज्या दुखान ते रडटाले, म्हज्या सुखान ते खोशेची दुकां गळयताले. दीस गेले जाणटे जाले, दीस गेले जाणटे जाले, पूण म्हजो सांगात सोडलो ना. शक्त उणी जाली म्हूण उंच उडचें थांबलें ना. चिंतलां हांवें बरोवन दवरचें, हांव मेल्यार पक्षी मित्रांक कोणाक तरी दान करचें. चिंतलां हांवें बरोवन दवरचें, हांव मेल्यार पक्षी मित्रांक कोणाक तरी दान करचें. इतले अपुर्बायेचे म्हजे दोन पक्षी धवे काळे, इतले अपुर्बायेचे म्हजे दोन पक्षी धवे काळे, ते जावन आसात म्हजेच दोन दोळे. देव बरें करूं.